माडावले मिरेली तुझ्या मिरयां किती बरगे मिरयां किती बरगे. गोंय राज्याचे मानाधिक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांच्या संकल्पनेंतल्यान स्वयंपूर्ण गोंयचें स्वप्न गोंयच्या साबार वाठारांनी संपन्न जाल्लें आमी पळयतात. आनी तसोच एक सोबीत सुंदर वाठार म्हळ्यार गांवकर वाडा सुर्ला. थळाव्या बायलांनी एकठांय येवन साकार केल्ली ही स्वयंपूर्णतेची गाणी. सुल्ला सोन्याची नगरी सुल्ला सोन्याची नगरी सुल्ला सोन्याची नगरी सुल्ला सोन्याची नगरी. ज्या वेळेस सुब्राज काणेकर हांच्यांनी एक स्वयंपूर्ण मित्र जावन ह्या सगळ्या बायलांची दर एक गाराणी आयकली, त्या वेळार तांच्यांनी डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट्स, टेक्स्टायल आनी कॉयर ह्या डिपार्टमेंटाच्या खाला तांकां कुणबी साडी तयार करपाचें प्रशिक्षण दिलें. फर्स्ट काम केलें की हांगा कशे लोक हांगातली बायलां आत्मनिर्भर जातली, आपल्या पांयार कशी उबी रावतली, त्या खातीर तांकां आमी हँडलूम सेंटर हांगा ओपन करून दिलें. टेक्स्टायल एंड कॉयर डिपार्टमेंट हांचो भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो. आनी मागीर गोंयचे दायज म्हळ्यार गोंयची कुणबी साडी परतून एक फावट जिवीत करपाक ह्या सगळ्या बायलांनी मेळून फुडाकार घेतलो आनी दर एका धाग्यांतल्यान आत्मविश्वासान साडयो तयार केल्यो. कुणबी हो प्रकार जो खरो गोवन हेरिटेज साडी म्हणजे गोवन ड्रेस हे कल्चर आसलें ते टोटल नश्ट जाल्ले. पूण आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हेज्या फुडारान आनी तेज्या मार्गदर्शनान हे आमी कशें करून एक जोपोवपाचे आमी प्रयत्न केल्लो आहा. आयज त्योच साडयो पुराय गोंयभर त्याच बरोबर राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावड्यार गोंयाक नामना मेळोवन दिता. आमचे आतां सगळ्याक कोण तरी खंयचो सेंटर आसा जाल्यार तेंचे कडेन प्रोडक्ट साडयो बऱ्यो मेळटा, टावेल मेळटा, शॉली मेळटा अशें म्हणून आमचे कडेन फोन करता आनी आमचे चडशे प्रोडक्शन आमचे हांगाच्यानूच वयता. पुण्यान वयता, परत आसा तशें बॉम्बे वयता, भायरूय वयता. तांबडो आनी धवो रंग एकठांय करून जाणट्यांनी पिगोवन दवरिल्लें हें दायज मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांच्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या संकल्पनेंतल्यान बायलांक उपारी हाडत आसतना दर एका उत्सवाचो भाग जाता. आनी ताकाच लागून गोंयची नारी, गोंयची अस्तुरी आयज एक कलाकार जाल्या, ती सशक्त जाल्या, ती सक्षम जाल्या अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. आमकां हे प्रोडक्शन आमी करता जे आमचे फॅशन डिजायनर आमकां अशी मेळ्ळी, तेंच्यांनी आमचें अशें प्रोडक्शन हें करून आमकां एक बरी लायन दिली की अशें काम करपाक जाय. चलात मेळोन गोंयची अस्मिताय, गोंयचें दायज तिगोवन दवरुया आनी गोंय परतून एक फावट स्वयंपूर्ण करया.